प्रभू रामचंद्र म्हटल्या उपरांत एक आदर्श पुरुष आमच्या मुखार येता आणि ह्या आदर्श पुरुषाचे चरित्र, या आदर्श पुरुषाचे प्रशासन हाची तोखणाय करपी राम राज्य हाचेर आमी खूबदां उलयतात. आताचे भाजपाचे सरकार आणि भाजपाचे फुडारी आपल्या राजवटीक राम राज्याची तुलना करतात आणि त्या खातीर ह्या राम राज्याच्या विशयाचेरूय आमकां आता विचार करपाची ही वेळ आयिल्ली आसा. खरेंच गोंयांत नाजाल्यार देशांत राम राज्य आसा काय कितें? तूर्त देशाचो विषय आमी कुशीक दवरून गोंयच्या बाबतीत जर आमी विचार केलो जाल्यार गोंयांत फाटले 14 वर्सां म्हटल्यार प्रभू रामचंद्राचो वनवास जो आसलो तो 14 वर्सांचोच वनवास आसलो. तशा पद्दतीन 14 वर्सां ही गोंयांत बीजेपीची राजवट आसा, भाजपाची राजवट आसा. ज्या भाजपाचो पक्षाची निर्मिती, भाजपाचो आयज स्थापना दीस आणि ह्या स्थापना दिसाच आयज रामनमीचो हो योग जुळलो आसा आणि त्या खातीर आयच्या दिसाक एक वेगळे महत्व आसा. प्रभू रामचंद्राच्या अयोध्या जन्मभूमीच्या विशया वयल्यान चळवळ सुरू करून ज्या भारतीय जनता पक्षाचो राजकीय प्रवास सुरू जाल्लो तो प्रत्यक्षान अयोध्येन प्रभू रामचंद्राचे भव्य दिव्य अशे देऊळ मंदिर उबारून तो एका वेगळ्या टप्प्याचेर येवन पावल्लो आसा. पुणून ह्या सगळ्या प्रवासान भारतीय जनता पक्षान राम राज्य ही संकल्पना राबयली काय कितें हाचेर दर एकल्याक आमकां विचार करचो पडटलो, पळोवचें पडटलें. गोंयच्या बाबतीत जर सांगचें जालें जाल्यार आमचें गोंय म्हटल्यार एक संस्कृतीचो वारसो आसलेलें गोंय, एक संस्कृतीचो वैभव आसलेलें गोंय. शांतता ही आमच्या रक्तातूच आसा. सामुहीक आपलेपणा, हॉस्पिटॅलिटी ही आमच्या गोंयचें वेगळेपण आणि सर्वधर्म समभाव ही तर आमच्या गोंयची संवसारभरातली एक वेगळी वळख, वेगळें दायज. हे सगळ्यो गजाली आयज खंय तरी पयस जातना आमकां दिश्टी पडटात. जशें प्रभू रामचंद्र वनवासाक आसतना सीतेचें हरण जाल्लें, तशाच पद्दतीन आयज आमच्या ह्या गोंयांत ह्यो सगळ्यो गजालींचें हरण जावपाक लागला, हरण जाल्लेलें आसा आणि ते आता परतून आमी कशें मेळयतले ही मुखेल गजाल आसा. जशें प्रभू रामचंद्रानी सीतेचें हरण जाल्या उपरांत सीतेक परतून हाडपा खातीर जे प्रयास केले, जे युद्ध केले, त्या वेळार प्रभू रामचंद्र वनवासान आसले आणि वनवासान असल्या कारणान तांकां अयोध्येंतल्यान सैन्य घेवपाचो अधिकार नसलो. तांकां खंयच्याच राज्यान वचून त्या राज्या कडल्यान मदत मागपाचोय अधिकार नसलो. अशा वेळार तांच्या मजतीक कोण आयले तर त्या जंगलातले जे वानर सेना ही तांच्या फाटल्यान उबी रावली आणि वानर सेनेच्या बळग्याचेर प्रभू रामचंद्रानी लंकेचेर आक्रमण करून रावणाचो वध करून सीतेक परत हाडली. आयज आमची गोंयकारांची तीच परिस्थिती आसा. आयज गोंयकारांक आमी जर विचार करत की आमकां कोण तरी भायरसून येतलो, मदत करतलो आणि आमी आमचे ह्यो सगळ्यो गजाली, जी आमची संस्कृताय, शांती, सर्वधर्म समभाव, आमची हॉस्पिटॅलिटी, ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो आमकां आमच्याच बळग्याचेर परतून हाडच्यो पडटल्यो, आमच्याच बळग्याचेर सांबाळच्यो पडटल्यो. त्या खातीर आमकां दुसरो कोण येवन हांगा मदत करपाक शकना. तर ह्यो सगळ्यो गजाली, जशें सीतेचें हरण जाला, रावणान केल्लें हरण, तशा पद्दतीन ह्या रावण रूपी मानसिकतेन ह्यो सगळ्यो गजाली आयज गोंया पासून पयस जाल्ल्यो आसात. त्यो आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक एकठांय जावन ह्यो गजाली परतून हाडच्यो पडटल्यो आणि त्या खातीर आमकां प्रभू रामचंद्राचो उगडास करचो पडटलो, प्रभू रामचंद्राचें नमन करचें पडटलें.